नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन आतां हो मुलाखतीची कार्यावळ आमी तेन्ना शूट करता की मातशे पयलीं मनोज परब आनी विरेश बोरकार हांणी एक पत्रकार परिशद घेतली आनी तांणी फायनली सांगलें की हे ग्रँड ऑपोजिशन एलायन्स बिलायन्स म्हणजे जावचें ना, दे आर आवट ऑफ इट. ते म्हणटा की ऑलरेडी जेन्ना तांणी भायर दवरले काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पक्षान तेन्ना आमी भायर उरलेले आसा म्हणून. आतां एग्जॅक्टली उरल्या ना कितें जालें हें सगळें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी आपयल्ले आसा, आमचे बरोबर आसा विरेश बोरकार, RGPचे MLA. योगा तुका. नमस्कार. आज रिलॅक्स दिसता मातसो. रिलॅक्स फ्रस्ट्रेशन काडलेशें 20 तारीख दिसता. पर्यंत रिलॅक्स ना कित्याक कंटिन्युअसली काम आमचें चालूच आसा. आतां सगळ्या मतदारसंघांनी ZP इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. सो रिलॅक्स म्हणटा तें आमकां फ्रस्ट्रेशन काडपा मेळ्ळें पूण तुका. फ्रस्ट्रेशन काडपाक खरें सांगता, फ्रस्ट्रेशन काडपाक मेळलें कित्याक आमी गेले ते 1 म्हयनो जो आसा जो कंटिन्युअसली 1 ते 1.5 म्हयनो आमचे कंटिन्युअसली फॉलोअप आसले रिगार्डींग आमी एलायन्स करपाक लागून आनी लोकांची अपेक्षा आसली, गोंयभरांतले लोकांची अपेक्षा आसली की सगल्यांनी एकजूट येवचे, सगळे पॉलिटिकल पार्टींनी आनी एकजूट येवन एक आवाज म्हणून BJPक डिफीट करपाक काम करचें. आनी तेकाच लागून आमी आमची सगळीं मॅक्सिमम जी कामां आसा ती सोडून एकामेका कडेन मिटिंग्यो, दुसरे पॉलिटिकल पार्टी कडेन मिटिंग्यो घेवन आमी एलायन्साचो जो आवाज आसा तो फुडें फुडें येयल्लो. आनी तुमी पळयला आसतलो आयज प्रेस कॉन्फरन्सान जें सगळें सांगलां, मनोजान सांगलें, हांवेंनूय सांगलें की कशें आमकां फटयलें आनी कशें ही विस्वासघात जो आसा तो आमचे कडेन केलो. कित्याक प्रत्येक वेळा आमी आमचे सॅक्रिफायस, आमचे जे ग्रावंड टिमींक सांगून आमी कन्विन्स करून आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीची सॅक्रिफायस केली. प्लस आमचे कितलेशे म्हणटाले आमी पयलुच्यान आमी हें करताले की एलायन्स करून कितें करतले. सो तो एक स्टँड घेवप, तो एक पयलू म्हटल्यार मेजर स्टँड रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक, कित्याक आमचो स्टँड क्लियर आसलो की एकला चलो आनी फुडें एकट्याच वचून झगडपाचें म्हणून. बट आमी तो स्टँड भायर काडून आमी एक स्टँड घेतलो की गोंया खातीर आनी गोंयच्या लोकांक लागून गोंयान हो BJP सरकार डिफीट करपाक लागून आमी एकटे वचपाक जाय आनी तो स्टँड घेवन आमी फुडें गेल्ले. बट एक हें एंड ऑफ एवरीथींग अशें जालें की RGP कॅन बी मॅन्युपुलेटेड अशें दिसतालें की ना, RGP आपल्या तत्वांक धरून सामकें घट आसा. तांकां काँग्रेस आवडना, तांकां BJP आवडना, ताका विजय सरदेसायची पार्टी आवडना, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आवडना. पूण हांगा पळयत जाल्यार यू कूड बी इजिली मॅन्युपुलेटेड. आपयले गेले, हात वयर काडले, सगळें सोंपलें. नो इट इज नेवर तशें केन्नाच जावंक ना. आमी मॅन्युपुलेटेड म्हणूंक शकना. आमी एक लोकांचो म्हटल्यार कॅल्कुलेटेड म्हणपाक शकता. आमी लोकांक जें जाय, लोकांनी जें चिंतलें आनी लोकांक कशें करपाक जाय म्हटल्यार आयज आमकां लोकांचो प्रेशर येता. प्रत्येक कडेन आमी जेन्ना वयताले, गोंयकार आयज आमकां सांगतालो की एलायन्स करपाक जाय. आयजची सकाळची बसून गजाल तुका सांगता. आयज सकाळीं हांवें आमच्या करमये मिटींग घेतली टॅक्सीकारांची आनी त्या टॅक्सीकारांची ते बसून त्या टायमार सांगताले की एलायन्स जाल्ली नाल्यार खूब बरें जातलें आसलें आनी फुडें आमकां बरें पडटलें आसलें. सो असो जो प्रेशर आसलो हो प्रत्येक गोंयकारां कडल्यान प्रेशर येयलो आनी लोक सामका सांगताले की एलायन्साची आयची गरज आसा. आमी समज एलायन्स करिना, सगल्यांचे आपणाचो शेअर घेवन परत ऑपोजिशनान रावतले, आमी रुलिंगान पावची ना. सो हें लोकांचो हें आसा आनी आजून पर्यंत लोकांचो तेंच हें आसलो. पण आयज जेन्ना लोकांनी पळयलें की अशें अशें जाता आनी तुमी पळयलां आसतलें जावं काँग्रेसीचो पार्टी प्रेजिडेंट जावं गोवा फॉरवर्डाचो पार्टी प्रेजिडेंट ते आपापणाचे कितें कितें भपके फोडीत आसा. पण जे रियलिस्टीक जी अप्रोच आसपाक जाय आसली, रियलिस्टीक करून घेवपाक जाय आसलें आनी एलायन्स म्हणून फुडें व्हरपाक जाय आसली, तें तांकां जावंक ना. ना परत येता फातोड्डेच्या दिसा येता, नरकासुरा दिसा येता. केन्नाच खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी वता आनी आमी एलायन्स करता म्हणून एनावन्स करिना जो मेरेन तुमकां खबर ना की बाबा ह्या एलायन्सान कितें कितें जावपाचें आसा. वॉजंट इट युअर मिस्टेक की तें ना ठरोवच नाशिल्लें, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम ना, कांय ना. हात काडप, वयर काडप हें लास्ट जाता, तें फर्स्ट जायना. तुमी हांगा उल्टो प्रोसेस केलो. डोंट यू थिंक इट वॉज अ मिस्टेक की ते दिसा कांयच न ठरयता जस्ट ऑन अ थॉट की आमी एलायन्स करूं शकता म्हूण तुमी वचून ते हात वयर काडले. पळय कशें आसा, आमी एलायन्स करूंक हो विचार जेन्ना लोकांनी आमचे घातलो, आमी जी आमची कोर कमिटी आसा तितूनय उलयले आनी कोर कमिटीन आमी विचारलें, आमचे जे मेंबर्स आसा तांकां विचारलें कितें करपाक जाय कितें ना. तेय म्हणपाक लागले लोकांचो रिस्पॉन्स आसा की एलायन्स करपाक जाय म्हणून. सो जेन्ना आमी एलायन्स करपाक जाय म्हणटा तेन्ना आमी आमचो रिलेशनशीप वाडोवपाक लागून जावं आनी कितें करपाक लागून जेन्ना फातोड्डा जो मनोज गेलो त्या टायमार आमकां इन्वायट येयलो. ते फातोड्डेचे कोण जी कमिटी आसा ती नरकासूर विजय उत्सव कितें मनयता तेंचो इन्वायट येयलो आनी त्या इन्वायटाक मान दिवन, कित्याक आमकां
हें फुडें व्हरपाक जाय म्हणल्यार एक पॉझिटिव्ह डायरेक्शनान दिसपाक जाय म्हणून तो हातभार लायिल्लो आनी फुडें गेल्ले. पण एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बी ना कांय तेन्ना नाशिल्लो. तेन्ना तशें कांयच नासलें आनी हें जें आसा तें एलायन्स जातलें आमकां करपाक जाय म्हणून गेले. आतां फॉर एग्जाम्पल आमचे हितून तरी कोण येवंक ना, आमी समज हें केल्लें नाल्यार आमचे हितून कोण येवंक ना, बट आमी जावन गेले. आतां मनोज ते दिसा थंय गेले, मागीर तेन्ना बाकीचे जे कितें प्रोग्राम जाले तेन्ना आमी जावन गेले की तुमी हेज्या पयलीं आसता आमी सदांच फाटीं रावताले. आमी केन्नाच फुडें वचोन हें करनासले, बट आमी फाटीं रावन पळयताले. खूब जाण तुमी पासून आमकां क्वेश्चन करताले, तूं एकटोच कितें रे, तूं एकटोच कितें, तूं तेंच घेवन बसला, तूं तेंच घेवन बसला, अशी आमकां खुबशीं उतरां येतालीं. पण आमी जेन्ना पळयलें की लोकांक जाय, आतां लोक म्हणटा कितें आमकां सगळ्यांनी मेळोन एकटें वचून हांकां डिफीट करपाक जाय, बीजेपी डिफीट करपाक. सो तें जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना आमी आमच्या कोर कमिटी कडेन मिटींग घेतली. तेन्ना तेंचे कडेन उलयलें अशें अशें आसना कितें करपाचें. तें म्हणलें वी कॅन गो हेड, आमकां जाय मात कॉन्फिडन्स, मात आमचे एथिक्स आनी प्रिंसिपल्स हे लूज करपाक जायना. आमी तेन्नाच डिसिजन घेतलें, कोर कमिटीनूय डिसिजन घेतलेलें की आमचे एथीक फुडें दवरपाक जाय. आमचें जें हें आसा पॉयंट आसा, फॉर एग्जाम्पल आमचो मेन पॉयंट आसलो तो डिफेक्टरांक भितर घेवपाचो ना, हें आमी पयलूच डिसायड केल्लें. आनी ते जो स्टँड आसलो ह्या दोनूय पक्षांक, काँग्रेस आसूं जावं गोवा फॉर्ड आसूं, ह्या दोनूय पक्षां कडेन आमी डिस्कस केल्ली. हे व्हेरी इंपॉर्टंट पॉयंट आसा, कित्याक आयज तुमी पळयता की डिफेक्टर जेन्ना भितर सरता तेन्ना परत फुडें मारून वयचे ना म्हणून कोण गॅरंटी दिवपाक शकता. हेज्या पयलू जो हें आसा प्रॉमिसीस ज्यो आसा त्यो महालक्ष्मीच्या देवा कडेन घेतल्यो, हेज्या पयलू प्रॉमीस जी आसा ती हितून आमच्या फुलांच्या खुर्सा कडेन घेतली, हेज्या पयलू प्रॉमीस आसा ती दर्गान घेतली. सो सगळ्या धर्मान यूज करून ते निवडून आयले आनी ते निवडून येवन तेंच्यांनी उडी मारून ते सायडीन गेले. हें सगळ्यांक हिस्ट्री सगळ्यांक खबर आसा, ती आनी आमी सांगपाची गरज वॉज ना. इट पार्ट ऑफ अंडरस्टँडिंग की आमी डिफेक्टर्स घेवचे ना? या डेफिनेटली 100% जेन्ना आमी टेबलार बसले, जेन्ना आमी उलोवपाक लागले तेन्ना आमचो पयलो जो स्टँड आसलो आनी हो काँग्रेस पार्टी कडेन आमी डिस्कस केल्लो आनी हेंचे कडेन गेलो. आनी त्या टायमार काँग्रेस पार्टी म्हणटाले आमकां डिफेक्टर नाका. तो विजय सरदेसाय जो काँग्रेस गोवा फॉर्डाचो प्रेजिडेंट आसा तोय म्हणटालो, तेंचे हें म्हणटाले की डिफेक्टर नाका, आमी कितें आसा ती क्लीन पॉलिटिक्स फुडें व्हरया आनी क्लीनली आमी इमेज जी आसा ती दाखोवया. ह्या आतां जेन्ना तुमी एलायन्साचें चिंतलें तेन्ना तुमी हें चिंतूं ना की आमकां सीट शेअरिंग करचें पडटलें आनी ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमचे भुरगे जे रावल्ले जिल्हा पंचायत इलेक्शनांतल्यान आमी कॉन्टेस्ट करतले थंय कॉम्प्रोमायज जातलें म्हणून? पळय आमी हे सगळो विचार केल्लो. आमकां खबर आसलें की आमकां कॉम्प्रोमायज करचें पडटलें, आमची सिटां सॅक्रिफायस करची पडटली, आमची लिडरशीप जी आसा, कितलेशे लिडर्स जे आसा ते असेंब्ली इलेक्शनाक पासून बसलेले आसा. सो थंय पासून आमकां ते मायनसान वयतले आनी आमी ते सॅक्रिफायस करचें पडटलें हेंय आमकां खबर आसलें. आनी हें आमी जे आमची दोनूय डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसा तेंचे कडेन डिस्कस केल्ले, आमची जी कोर कमिटी आसा हेंचे कडेन डिस्कस केल्ले आनी तेंकां हितून घेवन कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी हें फुडलें पावल मारलेलें. आमी अशें धरूंक ना, आमी एवरी टायम कितें जाता खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सीन पासून इश्यू जालो, सीट शेअरिंगाचो इश्यू जालो जाल्यार त्या टायमार आमी ते कॉन्स्टिट्युएन्सी कडेन गेले आनी तेंचे कडेन उलयले, तेंचो ब्लॉका कडेन उलयले आनी तेंचे डिस्कशन करून कितें आसा सोडपाचें आसा कितें सोडपाक ना हें सगळें डिस्कशन जावनूच हें फुडें गेल्लें. अशें न्हू आमी मॅच्युअर्ड वेन हें काम केल्लें आसा. आमी आमचे ब्लॉक जे आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आयज तुमी पळया नाल्यार काँग्रेसी सारकें काँग्रेस येता उठ्ठा आनी बोवाळ मारता, आमकां एलायन्स नाका हें नाका, तेंचे ब्लॉक एक येता आमकां हें नाका तें नाका. मात हांव तुका कॉन्फिडंटली आनी खूब उमेदीन सांगता की आमचे रेव्होल्युशनरीज हेंच्यांनी आयज स्वता जावन सॅक्रिफायस केले फक्त गोंयाक लागून आनी गोंयचे जनतेक लागून की गोंयान सरकार बरो जावपाक जाय आनी हो बीजेपीच्या सरकाराक भायर बसोवपाक जाय. आतां कितें फायनली इट्स नॉट हॅपनिंग? पळय आतां ऑलरेडी आमी सांगलेलें आसा आनी आवटूय केल्लें आसा, आमचे कॅन्डिडेटूय आवट केल्ले आसा आनी आमी आमच्या कॅन्डिडेटांक फाटीं काडपाक शकना. आमी म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो प्रत्येक वेळा गोंयकारां वांगडा रावलो, गोंयची आयडेंटिटी वाचोवपाक लागून रावलो आनी आमी आजून पर्यंत कॉम्प्रोमायज म्हणटा तो हेंच्या बाबतींत जावं डिफेक्टर आसूं जावं ह्या बाकीचे कितें हें आसूं तितून करप्शना बाबतींत हितून आमी करूंक ना. आयज अशें म्हणटा की विनिबिलिटी फॅक्टर, आतां विनिबिलिटी फॅक्टर कितें, तुमी डिफेक्टराक हाडटा आनी आमी जिखतले, तुमी कोण लँड माफियांक हाडटा आनी आमी जिखतले, हेंच विनिबिलिटी फॅक्टर उरला गोंयांत. आतां व्हडले व्हडले कोण बिल्डर लॉबी जावं बाकीचे लॉबी येता आनी तेंचे कोण येतले सपोर्टर जावं ते हें करतले, तेच जिखतले गोंयांत. हें सिद्ध करपाक सोदता काय कितें हो प्रश्न चिंत पडटा आनी हें म्हाका दिसता गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. आयज समज गोंयकार चिंतना नाल्यार हे सगळे कोण बरे खूब पयशे आसा पळय तेच आपूण इलेक्शनाक बसपाचें हेंच अपेक्षा धरतले. मात रेव्होल्युशनरी गोवन्सान हें पिक्चर चेंज केलें. 2022 इलेक्शनाक आमचे सगळे बहुजन समाजाचे भुरगे जे आसा, तरणाटे जे आसा, जे गोंया खातीर उमेद आसा आनी गोंय राखपा खातीर काम करतात तांकां आमी टिकेटी दिल्यो आनी ते आयज इलेक्शनाक बसले. कितलेशे जे कॅन्डिडेट आसले आमचे कितलो बरो तांकां रिस्पॉन्स गावलो आनी तांकां 3,000, 4,000, 4,500, 5,000 पासून मतां पडलेलीं आसा. सो हें आमी करून दाखयलें. आमी अशें म्हणूना की आमकां विनेबिलिटी फॅक्टर आमकां तो जाय, आमकां हो जाय, हें जाय, आमी खंयच्याच लिडराक घेवंक ना. तुमकां खबर आसतलें आमी खंयच्याच लिडर जो आसा तो दुसरे पार्टीन इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बिझनस आमी करूंक ना, आजून पर्यंत करूंक ना. सो आमी म्हणटा की जो कोण ग्रावंडार काम करता ताका आमी
फुडें काडपाक जाय आनी ताका लिडर करपाक जाय. ना की कोण म्हणटा की डिफेक्शन जावन येयला तेजे कडेन 3-5,000 मतां आसा जावं 6,000 मतां आसा, ती मतां आमकां येतली, आमी समज कॅन्डिडेट घातलो आनी त्या एक पर्टिक्युलर लिडराक आपलो जो लिडर ताचो पयलुच्यान जो स्वताक ओरिजिनल रेव्होल्युशनरीज म्हणटा सो त्या लिडराक जिखोवपाक लागून आपूण हाडटलो हें आमी केन्नाच म्हणूना. आमी झुजले, आमी फायट केले आनी आजून पर्यंत आमचे जे कॅन्डिडेट आसा हांव अभिमानान सांगता आयज 30 आमचे कॅन्डिडेट घातलेले आसा हे स्वता आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे ग्रास रूट लिडर आसा, ग्रास रुटार काम केल्ले लिडर आसा आनी हेज्या फुडें बसून तेंच आमी काम करीत आसा. आतां हें सगळें तुमचें चल्लेलें थिंकींग की अलायन्स बिलायन्स जातलें म्हणून आतां तुमचे कडेन दीस कमी आसा सो दिसांतले कितले जाण येतले अशें दिसता तुका? पळय आमचें काम जें आसा हें कंटिन्यूअस चालूच आसलें. आमी 2022 जे इलेक्शन आसा जावं तेज्या पयलींच्यान आमचे रेव्होल्युशनरीज जेन्ना NGO आसली त्याच टायमाच्यान आमचें काम चालू आसलें. 2022 इलेक्शन आमकां व्हेरी शॉर्ट टायम गावलो आनी आतां पासून सेम सिनारियो जाला की आमकां व्हेरी शॉर्ट टायम गावलो कित्याक एलायन्साच्या टायमार आमी सगल्या कडेन काम करपाक पावना. थोडे एरियेन आमकां स्लो रावचें पडलें, थोडी जी सिटां प्रॉमीस केल्ली थंय आमी मातशें काम चालू केल्लें बट थंय बसून आमकां एलायन्साक लागून परत परत मिटींग घेवच्यो पडल्यो आनी कितें घेवच्यो पडल्यो आनी आमकां फूल फ्लॅज इलेक्शन म्हणून भायर सरपाक मेळना. हांगा गोवा फॉर्डाचे तुमी पळयता विजय सरदेसाय आपणाचे कॅन्डिडेट आउट केले, भायर काडले, व्हडल्यो व्हडल्यो मिटींग घेवपाक लागलो, सभा घेवपाक लागलो, नाल्ल दवरिले, आमकां तें कांयच करूंक मेळना. आनी त्या टायमार पासून आमी विचारलें की बाबा जेन्ना आमी एलायन्स म्हणटा आमी 3 पॉलिटिकल पार्टी काँग्रेस, RG आनी गोवा फॉर्ड ह्यो 3 पॉलिटिकल पार्टी समज एकटे येता जाल्यार तिनूय पॉलिटिकल पार्टी जे डिसिजन आसलें की तिनूय पॉलिटिकल पार्टी एक बॅनराचेर आमचे कॅन्डिडेट आउट करतले हें खंय गेलें. हें आमकां आउट करपाक जाय आसलें न्हू, सगळ्यांनी मेळोन आउट करपाक जाय आसलें. आमचे समज थोडे थोडे कॅन्डिडेट पासून आउट जाल्ले जाल्यार फुडें तो विस्वास जो आसा तो गोंयचे जनतेक बसतलो आसलो ना की लास्ट मुमेंट पासून आमकां ड्रॅग केले. लास्ट मुमेंट म्हटल्यार जेन्ना कोड लागलो त्या टायमार पासून आमी रावले अपेक्षा धरून की आमचे एलायन्स जातले आनी ते फुडें वयतले म्हणून. कोणाक ब्लेम करता त्या एंटायर पळय क्लियर कट हे जो ब्लेम आसा हो ब्लेम म्हाका दिसता पयलो जो आसा तो अमित पाटकर काँग्रेसीचो प्रेजिडेंट आसा तो आसा आनी दुसरो आसा तो विजय सरदेसाय. जेन्ना आमी विजय सरदेसाय आनी तेजी बाकीची टीम जी आसा जो तेंचो वायस प्रेजिडेंट आसूं जावं तेंचे बाकीचे फावंडर मेंबर आसूं हेंकां आमी कंटिन्युअसली सांगलें की बाबा जो डिफेक्टर तुमी घेवपाक सोदता इजुदर फेर्नांडीस हेका तुमी घेवचो न्हू कित्याक हेका घेतलो ना सगळे प्रॉब्लेम जातले आनी हे प्रॉब्लेम जाले कित्याक ते कंटिन्युअसली जेन्ना तुमी बसून न्यूज ब्रेकिंग केल्ली की इजुदर इज लायकली टू एंटर इन गोवा फॉर्ड हो जेन्ना न्यूज आमी पळयलो आमी बसून शॉक जाले कित्याक आमकां कोणान कांय सांगूंक ना. जेन्ना आमकां तो न्यूज आउट जालो त्या टायमार आमी तांकां कंटिन्युअसली फोन मारीत रावले. आमी तुका सांगता आमकां इतलो तकली हें जाली आमची एलायन्साच्या टायमार तुमी आमकां कंटिन्युअसली सांगताले मात जेन्ना अशें तूं एक डिसिजन घेता जो मेजर डिसिजन एक लिडराक हाडपाचो जो डिफेक्टर आसा तेका हाडपाचो डिसिजन घेता आमकां कोणान कांय सांगूना. वयल्यान आमकां अशें आयकोपाक येयलें की ही आपली पार्टी आपणाक जाय ते आपूण करतलो. सो ही रियलिटी जी आसा तितून आमी परत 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 रिक्वेस्ट केल्यो रातच्या 2 पासून आमी रिक्वेस्ट केल्यो. हांव आसा मनोज आसा आमी कंटिन्यूअस रिक्वेस्ट केल्यो की तेका घेवं नाका फाल्यां प्रॉब्लेम जातली. मात नेक्स्ट डे 11 काय कितें आमकां न्यूज गावली की तेका भितूर घेतला म्हणून. तेका भितूर घेवपाची मिटींग जी आसा ती काणकोण आसा आनी तो एंट्री मारता म्हणून. आतां इतलें आमी समज सांगता आनी इतले हितून आमी रिक्वेस्ट करता की तेका घेवं नाका डिफेक्टराक घेवं नाका प्रॉब्लेम जातले मात ते कोणूच आयकोंक ना. परत आमी बॅक आमचे हितून गेले आमी परत तेंचे डिस्कशन केलें काँग्रेसी कडेन डिस्कशन केलें काँग्रेसीक विचारलें काँग्रेसीचे लिडर युरी आलमा आसूं एल्टन आसूं तांकां सांगलें की अशें अशें आसा म्हणून तेणें घेतलात. प्लस अमित पाटकराकूय त्या टायमार आमी सांगलें की अशें अशें आसा ते डिफेक्टराचें चलपाचें ना कित्याक फाल्यां तुमकांय प्रॉब्लेम जातले आमकांय प्रॉब्लेम जातले कित्याक तुमी कोर्टान मॅटर घातलेलें आसा आनी ते आजून पर्यंत तुमी फाटीं घेवंक ना. जो गिरीश चोडणकर झगडटा जावं अमित पाटकर झगडटा डिस्क्वॉलिफाय आजून पर्यंत तुमी फाटीं घेवंक ना ते फुडें वचत आसा. सो तेका आनी अर्थ कितें उरतलो हें आमी तांकां क्लियर कट सांगलें. सो ते म्हणपाक लागले तशें आसा जाल्यार आमी तेंचे कडेन उलयता आनी तांकां सांगता म्हणून आमी तांकां सांगलें स्ट्रेट फॉरवर्ड. आमीय तांकां सांगलें की तुमकां समज हें करपाक जाय जाल्यार तुमी जो डिफेक्टर आसा ताका काडचो. ताका फक्त घेतलो न्ही पार्टीन ना तेच सांगता टिकेट दिवना ताका काय व्हडलो प्लॅटफॉर्म नॉर्मल मेंबर म्हणटा आपूण. पळय आतां तुमी इंटरव्यू घेतलो तूं जाल्लो थंय आतां तूं म्हणटा टिकेट दिवना आनी हें करता तेका ते तुवें तेका जेन्ना ना सांगितलें. हांव तुका सांगता तुवें जेन्ना ताका प्रश्न केलो तूं बसपाक रेडी आसा आनी गोवा फॉर्ड तें म्हणलो आपूण बसता म्हणून सांगलें ताणें टिकेट आपणाक दितले आपूण तेका ती अपेक्षा घेवन बसता. सो हें तुमच्याच इंटरव्यून आसा हांवें काय जावना तुमी इंटरव्यू घेतलो तुमकां लागून इतले सगळे भायर सरले न्हू आमी काय हें करूं ना. ते क्लियर जेन्ना तो सांगता की आपूण बसपाक रेडी आसा आनी कोण लिडर बेश्टो काय वचना आपूण कितें व्हरतलो ना ताका आपणाची कितें तरी अपेक्षा आसा आनी ताका ती अपेक्षा आसा की आपूण 27 तेच सांगता न्हू म्हटल्यार 27 सद्या म्हणटा प्रशांत इज अ बॅड कॅन्डिडेट. प्रशांत आतां पळय कोण कॅन्डिडेट कितें आसा तें तांकां खबर आसतलें हांव तेजेर कमेंट करूंक शकना. पूण हांव एक सांगता तुमकां तो रेव्होल्युशनरी आसलो न्हू नाल्यार ताका रेव्होल्युशनरी जी ओरिजिनल रेव्होल्युशनरी म्हणटा पळय त्या रेव्होल्युशनरीक लागून हे डिफेक्टराक घेवन जिखोवपाक जाय हें जायना
आसलें तो रेव्होल्युशनरी आसलो ना आपूण रेव्होल्युशनरी स्टायलीन जिखतलो आसलो जशें आमी जिखला हांव रेव्होल्युशनरी स्टायलीन जिखला आमचे पंच मेंबर आमी हाडल्या ते रेव्होल्युशनरी स्टायलीन हाडल्या आनी आमी आजून पर्यंत इलेक्शन लडटा पळय ती रेव्होल्युशनरी स्टायलीन लडटा आमी हेंच्या भशेन जो कोणा कडल्यान वयतले आनी कोणाक भीक मागतले बाबा तूं यो तूं येतकूच आमकां जिखतलो म्हणून ते आमी केन्नाच करूं ना आनी हेजे फुडें करची ना कित्याक आमचें काम आसा ती डेव्हलप करपाचो ग्रास रूट आमचो तो डेव्हलप करपाचो हेजे तेजें तशें काम नासलें तेणें कोणाक तरी हाडलो आपूण त्या हेजेर बदाचेर जिखतलो आमकांय खबर आसा ताका थंय सायजेबल थोडी वोटींग आसा म्हणून आमकां खबर ना अशें ना आनी अशी कितलेशे जाणांक वोटींग आसा फाल्यां तो म्हणटलो की मायकल लोबोक आपूण भितर घेता मायकल लोबोक सायजेबल वोटींग आसा डिलेला लोबोक सायजेबल वोटींग आसा फाल्यां म्हणटलो तो रुदोल्फाक सायजेबल वोटींग आसा तेका आपूण घेता म्हणटलो तो फाल्यां म्हणटलो फ्रांसीस सिल्वेराक सायजेबल वोटींग आसा फाल्यां म्हणटलो तो बाबाशानाक सायजेबल वोटींग आसा सगल्यांक समज तो हाडीत रावलो असो करून डिफेक्टरांक आनी मागीर बॅकडोर एंट्री दिवन एलायन्स करून काँग्रेसीन वयतलो जाल्यार तेजो बापूय एकूच जालो की डिफेक्टरूच भितर सरता फाल्यां ते डिफेक्टर जिखोन येतले परत मारतले बीजेपी तांकां आपणाची ती कितें बंदूक आसा ती दाखयतले आनी तांकां जसो मायकल लोबोक दाखयली तेजी फायल जी आसा ती विश्वजीत राणान काडली आनी मागीर कितें जालें मागीर तो ते सायडीन उडी मारून गेलो सो हें जो सर्कल आसा हो चालूच उरतलो सो गोवा फॉरवर्डाचो जो विजय सरदेसाय आसा तेणेन जी फोटिंगपणां केली आनी तेणेन जे जो विश्वासघात केलो आमचो आनी गोंयकारांचो म्हणजे आमचो करप म्हटल्यार गोंयकारांचो विश्वासघात आसा तो पयलो आसलो तो मेन पयलू मागीर तेजे नंतर जो हें एंट्री मारली तो म्हणजे जो अमित पाटकर जेका सगळ्यांनी म्हटल्यार पार्टीचे लिडर्सांनी बसून तेका फूल सपोर्ट केलो जावं तो युरी आलेमा आसूं जावं तो एल्टन आसूं आनी तेका कंटिन्युअसली बॅकींग दिली ज्या मनशांनी तेका सांगलें की हें जावपाक जाय एलायन्स फुडें वचपाक जाय आनी त्या डिफेक्टराचो पासून जो इशू आसा तो तेजे कडेन डिस्कस जाल्लो तेकाय आमी सांगलेलें की डिफेक्टराक अशें अशें आसा हें फुडें प्रॉब्लेम जातली तुमकांय प्रॉब्लेम जातली मात तूं कितें सांगपाक सोदता की एलायन्स आयज तुमी पळय काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड एलायन्स जाली ते म्हणटा आमी 2027 पासून एलायन्स आसा म्हणटा कितें डिफेक्टरांक भितर हाडून परत इलेक्शन बसोवपाची ही एलायन्स चल्ल्या हेंय कळपाक जाय हय आमची जी हें आसलें पळय आमी एलायन्स झॅडपीक केल्या आनी तेजे फुडेंय आमी 2027 एलायन्साक वचपाचे आसले आमी तें पयलूच उलयल्लें की आपली जी सिटां आसा जी सिटां जी विनेबल आसा ती आमी धरुया आनी फुडें या फुडें कोणाचो प्रेजन्स कितलो वाडटा त्या भशेन पळोवया एनालायज करुया आनी ते फुडें काम करुया दीस इज क्लियर हो आनी कॅल्क्युलेशन आनी कांय ना सगल्यांक खबर आसा कॅल्क्युलेशन कितें आसा तें प्रत्येक गोंयकारांक दिसता आमी जेन्ना सालसेडाची 9 सिटां आमी सोडलीं इमॅजिन करा तुमी सालसेडाची जे हितून सिटांनी आमकां बरो प्रेजन्स आसलो बरे आमचे वोट शेअर आसलो आमचे कॅन्डिडेटाक थंय प्रेजन्स आसा आमचे कॅन्डिडेट वेल नोन थंय आसा त्या टायमार आमी आमचो सॅक्रिफायस केलो आमी काणकोण जावं आमी केपें तालुका आमचो मुर्मुगांव तालुका जो आमचो सांगे तालुका आसूं जावं आमचो तिसवाडीची चडश्यो बाकीच्यो 3 कॉन्स्टिट्युन्सी आसात त्यो आसूं आमचे बार्देजाच्यो कितल्योश्यो कॉन्स्टिट्युन्सी इन्क्लुडींग तेंच्या आमदाराची कॉन्स्टिट्युन्सी त्यो आसूं जावं आमच्यो पेडणेच्या मांद्रे सायडीचो जो आसूं मया बिचोलेचे आसूं सो ह्यो जितल्यो आमी सोडल्यो 70 आसूं हे सगळे आमी जेन्ना 70 आमी सेकंड आसले जो आमचो विश्वजीत राणेचे अगेन्स्ट सेकंड आसले मनोज जोराल तो प्लस आमचो पर्या हितून आमी 4,000 मतां काडलेलीं मिस्टेक्स दिसना आतां पॉलिटिकली पळय आमी इतले समज एकूच याद धर इतले समज आमी सॅक्रिफायस केले आनी ह्या अमित पाटकराक सांगलें की तुमकां केक वॉक आसा म्हटल्यार हितून तुमी सालसेडान इमॅजिन करा थंय बीजेपीचो व्हडलो प्रेजन्स ना ह्या लोकांनी आयकोंक जाय सालसेडान जंय बीजेपीचे व्हडले प्रेजन्स कांयच ना थंय आमी तांकां सांगलें एलायन्स जाली ना तुमी क्लीन चीट जातली सारकें काय ना तें तुमी सांगा तांकां केक वॉक मेळटली आसली केक वॉक म्हणजे 9 सिटां ते डायरेक्ट विनेबल आसली थंय डायरेक्ट जिखतले आसले सो इतले हितून समज आमी सॅक्रिफायस करून दिवपाक शकता नाल्यार अमित पाटकर असो गेमी खेळटा की तो वयता सांताक्रूज म्हटल्यार जी आमकां प्रॉमीस सीट जो माणिकराव ठाकरे आनी निमाणकर बाकीचे तेंचे जो युरी आलेमा जो आमचो LOP आसा मागीर एल्टन आसा जावं गिरीश चोडणकर आसा जावं MK शेख तेंचो सिनियर मोस्ट लिडर हे सगळ्यां कडेन बसोन तशेंच पार्टी प्रेजिडेंटाक आपयलो पार्टी प्रेजिडेंट येवंक ना म्हटल्यार तूं कितें दाखोवंक सोदता की तूं हांगाल्यान न्हू तूं साखळेच्यान हें सगळें चलयता कितें कित्याक त्या टायमार आमकां 13 सिटां प्रॉमीस जाल्लीं आनी 13 सिटांचेर म्हणून जाली म्हणून आनी फाल्यां नेक्स्ट डे आमी अनावन्समेंट करपाचें सांताक्रूज आशिल्ले भितर आनी इन्क्लुडींग सांताक्रूज तूं एल्टनाचो स्टेटमेंट पळय सांताक्रूज सिटींग आसा न्ही तांचे ऑलरेडी शायनी प्लस थंय विमन जाल्ले आसा प्लस विमेन OBC जाल्ले आसा सो शायनी इज द रायट कॅन्डिडेट रायट नाव इन सांताक्रूज पळय हांव एक सांगता तुका जेन्ना तेंचो स्टेट प्लस सेंट्रल टीम जी तेंच्यांनी टीम काडलेली कळ्ळें तुका तितून तेंचे सगळे आसले
आनी त्या टिमीच्या अंडर जेन्ना आमकां एक प्रॉमीस दिली आनी तेच्या पयलीं आमकां प्रॉमीस तेन्ना जाली तांकां सांगलेलें तुमी की ते सिटींग आसा म्हणून हय ते अरे म्हाका एक सांग, जो माणिकराव ठाकरे जो आख्खो गोंयचो हे प्रभारी आसा तेका खबर ना, आसपाची सारकी गजाल मरे. हो सेंट्रल लिडर आसतले मरे कोणूय. त्या दिसा आमी मिटींग घेतली, त्या दिसा तो सांगता आमकां की मला माहीत नाही होता की ती स्टँडींग आहे आणि ती बसायला रेडी आहे म्हणून. हे कसली खबरी. ह्यो गती अश्यो जाले की बाबा आपणाक कांयच खबर ना, आपूण बेश्टो लोलो कसो येता आनी वयता, कितें पार्टी करूंक येता, ते नायट क्लबान नाचपाक येता काय ते नायट क्लबान पळोवपाक येता जे नायट क्लब आसता ते. सो हे एक ल्हान भुरगो पासून सांगतलो की बाबा थंय तुजो सिटींग नाजाल्यार कसलो तूं हे ऑब्जर्वर जावं कसलो तूं लिडर पार्टीचो, काय तुका पार्टी प्रेजिडेंटान सांगूना कित्याक ती मिटींग जाल्या तेन्ना पार्टी प्रेजिडेंट येवना, तेजे पयलू आमी पार्टी प्रेजिडेंटा कडेन डिस्कस जाल्ले. सो हें जाले पासून आसून तुमी लिपोवन कित्याक थेयले, समज आसा जाल्यार सो लिपोवन कित्याक थेयले, हे एलायन्स तोडपाक जावं एलायन्स जावपाक जायना म्हणून. आतां तितूनय सांगता जेन्ना हे प्रॉमीस जाल्ले हे सगळे आसले आनी एल्टनान गट्स केली. हांव तुका परत एकदां एल्टनाक देव बरें करूं म्हणटा की तेणेन गट्स केली आनी तेणेन आउट ओपनली सांगलें की सांताक्रूजचे सीट इन्क्लुडींग सांताक्रूज आनी जी आमची बाकीची सगळी सिटां आमी जे फर्स्ट फेजान आउट केल्ली ती सगळी सिटां जी आसा ती आमकां प्रॉमीस जाल्ली आनी ती आमकां मेळोवपाक जाल्ली म्हणून. ही रियलिटी आसा आनी हे एथिक्स आसा. गोंयकार म्हणटा आनी गोंयकारपण म्हणटा पळय तें हें आसा. आमी फाटल्यान उलोवपाचें ना, फाटल्यान तुमी भोपके मारता, हें मारतात तें मारतात तें जाता, पूण हें जें तोंडार उलयता आनी तोंडार सांगता पळय हें सारकें आसा. आनी त्या टायमार जो एल्टनान सांगलें आमी तेन्ना पासून तेंच्यांनी जी हें जाली मिटींग पयरच्या दिसान जाली तेन्ना पासून तेका विचारलें, त्या टायमार तो म्हाका सांगता की ना मला माहीत नाही, आता ती रेडी आहे, बसायला तयार आहे, अशें तशें सांगता. अरे बसायला तयार आहे, जेन्ना तेंचे ब्लॉकाक पासून हे येयल्ले तेन्ना पासून ती रेडी नासली. ती आपूण बसपाक पासून रेडी नासली, अशी गत आसली. तुमकां खबर आसतलें, तुमी वयताले, तुमी खूब जाणांनी रिपोर्टी घेतले सांताक्रूजान कोण कोण बसपाक रेडी आसा. सो तेन्ना तेजें नांवच नासलें. सो जेन्ना त्या मनशाचें नांव ना, जेन्ना जी स्टँडींग झेडपी आसा जी कांय कामूच करिना ती आमच्या मतदारसंघान, हांव तुका सांगता ह्या तुमच्या प्लॅटफॉर्मार सांगता, आमच्या मतदारसंघान एकदा ती हांव तर निवडून येयल्ल्या एकदांच येयल्या आनी हांवें एकदांच पळयल्या तिका. ती म्हणजे जेन्ना गव्हर्नर आसलो तेन्ना हांवेंनूच इन्वायट केल्ली, गव्हर्नर येयल्लो तेन्ना भाटये पंचायत हॉलान तो प्रोग्राम जाल्लो त्या दिसाच पयलें आनीक मागीर पळोवंकूच ना. आनी एक दुसरे फावट हांव तेजे काजराक गेल्लो तेका विश करपाक लागून तेन्ना. सो आनीक तिका कांयच पळोवना, ती कामूच करूंक ना. आनी तूं जेन्ना ग्रास रूट, हांवें तेंकां जेन्ना माणिकराव ठाकरेन सांगलें तुमी ग्रास रूट तरी पळोवपाक जाय, तुमी सांताक्रूजान कितें आसा, इमेज कितें आसा, कशी चल्ल्या तें तरी पळोवपाक जाय. तें बीन कांय लागना. आपण आमचे हितून कामूच करूना. तेणेन दाखोवचें आमचे हितून काम केलां. तेणें सोलार पोल घातल्या तितून पासून तें पासून येवंक ना. ते पोलार आपणाचें नांव घातलां आनी तेजे वयर कांयच ना. तुमी दाखोवचें कितें काम केलां तें, दाखोवन तरी केलें. हय ते थंय तरी काम करूंक जाय तेणें कितें जालां तें. आनी दुसरें ती जी जेन्ना आमी पळयता की सांताक्रूज विलेज पंचायत जो सरपंच तेजी आवय आसा ती थंय पूर्णपणान नॅगेटीव जाल्ली आसा. थंय टॅक्स, हावस टॅक्स आसा तो गोंयचो सगळ्यांकून हायस्ट वाडयल्लो आसा, हायस्ट गोंयचो. आनी सगळे लोक उलयता तितून तेंच्या ब्लॉकांनी पासून सांगलें की तेका दवरल्यार आमकां नॅगेटीव वयतलें म्हणून. अशें पासून तेंची थंय हें जालें. पण आयज अशें जालें की आरजी कितली मतां तितली मतां आनी आमचें स्टँडींग आसा, अशें आसा तशें आसा. तशें स्टँडींग आसलें न्हू नाल्यार तुमी सार्दीन येदो व्हडलो जो सार्दीन आसा MP तो इतली वर्सां जिखोन येयला आनी तेजी हिस्ट्री आसा की तो जिखोन येत आसता. सो त्या मनशाक तुमी बॉयकॉट केलो, ताका काडलो आनी तिकेट दिली कॅप्टन विरियाटोक. आनी तेन्ना कॅप्टन विरियाटोक तुमचो कॅडराचो आसलो तें सांगपाचें जाय. कित्याक खूब जाण म्हणटा आयडियोलॉजी त्या आयडियोलॉजीन बसतालो तो केडरान आसलो, तेका काडून तुमी बसयलो आनी तेका निवडून दिलो. तेका सगळे एलायन्स पार्टनर बाकीचे सगळे आसले तेंच्यान फोर्स लायली आनी तेका निवडून हाडलो. ओके. सो त्या टायमार तुमी समज करपाक शकता. नाल्यार आयज जेन्ना गोवा एलायन्स म्हणून जावपाक आसली ते गोवा एलायन्साची हितून एका समज शायनी जे कामूच करूंक ना ते दिश्टी पासून पडोंक ना त्या मनशाक तुमी लागून हें करता. तितून अमित पाटकर तेच्या स्वता घरा वयता. हें सगळें जालें, विजय सरदेसाय कडेन उलोवप जालें, तें जावन मागीर हो तेच्या घरा वयता कित्याक ती सेटिंगां करपाक थंय तूं बस म्हणून तेका फोर्स केलो सांताक्रूजान तूं बस म्हणून, इलेक्शनाक बस म्हणून. पाटकर घरा गेलो सांताक्रूजान तेच्या आनी तेका फोर्स केलो तूं ह्या ZP इलेक्शनाक तूं बसपाक जाय. आनी तेज्या आवयक पासून सांगलें की फुडली जी MLA इलेक्शन, असेंब्ली इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक तुमकां आमी टिकेट दिता म्हणून. सो इतलें आश्वासन दिवन तेका बसयलां. म्हटल्यार तुमकां अशें जालें तुका एलायन्सूच करपाचें नासलें. तुमी गोंयचें बरें चिंतना, तुमी आपणाचें बरें चिंतना. तें बॅकडोर कितें आसा तें फुडें कळटलें. कितें मदीं आनी एक म्हाका कळना, मदीं हेंच सुद्दां चालू आसतना 2-3 गजाली तुमच्या वटेन जाले. एक म्हणजे तो सिद्धण्णा मेटी वर्सीस मनोज परब चलताले. मनोज परबान स्टेटमेंट केलं की ह्या मायग्रंटांच्या वोटाचेर काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड जगता, आमी जगना, गरज नाशिल्ली. तेन्ना तुमच्या एलायन्साचे उलोवणी चालू आशिल्ले.
डोंट यू थिंक इट वॉज अ मिस्टेक? पळय कशें आसा, स्टेटमेंट खूब जाता, तेंच्यांनी आमचे अगेन्स्ट खूब स्टेटमेंट केला, हेच्या पयलूय केला, आतांय करता. मदीं आतां तूं एलायन्साचे टॉक्स चालू आसता तेन्नाय केला, ओरिजिनल रेव्होल्युशनरीज आनीक कसले हें तें ना ते नंतर, ना हें ना सगळें कशें नंतर. नंतर सुरवात तेन्ना तुम्ही केली. तेन्ना पासून डेव्हलप ते पळय तुमचे प्रत्येक हितून पळया तुमी, प्रत्येक हितून ते सांगताले की आजून पर्यंत आमचे एलायन्स स्टॉक आसा. सो जेन्ना एलायन्स स्टॉक आसा ना तेन्ना तुमी कित्याक करता? आनी जेन्ना मती तुमी म्हाका सांगा, बिंग अ गोंयकार, हे जे उलयले आनी ते जे सांगले आमी बसयता हें करता ते आयज बसयले न्हू तेंच्यांनी. हें जेन्ना तुमी सांगलें तेन्ना आमी रिएक्शन दिना नासले आमी कसले गोंयकार? न्ही, ह्या पूण तुमी प्रत्येक ते गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसीचेर ना ना घातले, की ते तशें पळय म्हणून. कशें आसा, हें गोवा फॉर्ड काँग्रेस आमी तशें उलयना. आमी म्हणटा कितें की गोंयकार जे आसा तेंच्यांनी एकजूट जावपाची गरज आसा. तो खंयचोय पक्ष आसूं, जो काँग्रेस ना, आसूं गोवा इतल्यार सोंपलें स्टेट. जातालें तें. वी फुल्ली एग्री विथ युअर सेंटिमेंट्स. आय पर्सनली फुल्ली एग्री विथ युअर सेंटिमेंट्स की गोंयकारांनी एकठांय जावपाकूच जाय. पूण त्यातून जे मनोजान नंतर म्हटलें पळय, आमकां हांची मतांची गरज ना, इतले म्हणसर ओके आशिल्लो. जो फुल्ला सेंटेन्स केलो पळय, इट वॉज नॉट की गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस हे मायग्रंटाच्या वोटाचेर पळय जिखून कशें आसा, आमी कित्याक लागून तो स्टेटमेंटाचो हें तुमकां सांगता, तुमी तो अर्थाचो अनर्थ करूं नाका. आमी स्टेटमेंट केलो, ना ना आमी करूं ना, हांव तांणी स्टेटमेंट केलो. सांगता. हांव स्टेटमेंट जेन्ना करता तेन्ना हेज्या पयलू जेन्ना गोवा फॉर्ड आसूं जावं काँग्रेस आसूं, हेज्या पयलू तेंच्यांनी सगळें अशें केल्लें आसा. आतां कितें आसा, हेंकां सपोर्ट करपाचो तेंचे जो हें आसा, कित्याक आमच्या विधानसभेन जेन्ना आमी स्लम्साचेर एक रेजोल्युशन घातलेलें आनी ते स्लम्स डेमोलिशनाचेर उलयल्ले, त्या रेजोल्युशनाक हांवें म्हाजें रेजोल्युशन आसलें आनी हांवें तेका ओपोज केलो. त्या टायमार म्हाका कोणाक सपोर्ट करूंक ना. तें जालें. दुसरें की तेका ऑर्डर आहल्यो हायकोर्टाची, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसली, प्लस तेका जो चीफ सेक्रेटरी आसा हेंचे कडल्यानूय सायन मारून सांगलें की हें डेमोलिश जावपाक जाय म्हणून. सो हे जेन्ना रेजोल्युशन घातलें त्या टायमार बॅक डोरांतल्यान कोणान एक चिठ्ठी दिली. ती चिठ्ठी पावली कोणाक, स्पिकराक, आनी त्या स्पिकरान रिएक्ट केलें आनी म्हाका काडलो आनी भायर मारलो आनी हें आपूण घेयना म्हणून लागलो. सो ही जी रियलिटी आसा ही तुमकां खबर आसतली. तुमी पासून पयला आसतलें प्रेसान वयर रावन ती कितें चलता तें. सो अशें जेन्ना घडटा तितून कळटा न्हू की ल्हव ल्हव तें हें जाता म्हणून. सो आमी जे पयलून तेंच्यांनी हें केलें आनी तें पासून आमी सोडून जेन्ना आमी फुडें वयता, जेन्ना आमी हात घेवन फुडें या म्हणटा, सो त्या टायमार तुमी असो विस्वासघात आमचो करप. तूं म्हाका एक सांग, तूं आतां हांव एक रुलींग आमच्या जो सानंद्रे मतदारसंघाचो आमदार, आमी तुमच्या मतदार जो आमदार तुमचे आसा त्या मतदारसंघान केन्ना वचोंक ना. आतां दुसरे तुमी पळयात तेंचे बाकीचे जे हें आसा तितून पासून तुमी वचून हें करता. आमच्या मतदारसंघान तुमी म्हणटा की आमी घालतले, तुमकां आमकां कांय लागना. सो आतां हितून उरलें कितें, आनी तेंय बीन लास्ट मुमेंटाक पयलू तरी घातलेलें नाल्यार आमी आमचे जे कोण आसा केडर आसा तेंकां आमी सांगपाक शकताले की बाबा अशें अशें आसा, डिस्कशन अशें जालां, आमी फुडें वचून तांकां सांगपाक जातालें बरें आमी सोडटा नाल्यार आमी सोडटा म्हणून सांगपाक जाता. पण जे टायमार सांगता ज्या टायमार कांय आमी बॅक फाटल्यान येवंकूच शकना. की हांव समज फाटीं गेल्यार हांव गेलो, म्हाजे जे मेंबर आसा ते म्हाकाच घरा धाडटले, हांव आनी फुडल्या इलेक्शनाक बसपाक ना. हांव डायरेक्ट सांगता, म्हाजे मेंबर आसा 3 विलेज पंचायतीचे मेंबर, आमचे 8 पंच मेंबर आसा, 8 पंच मेंबर आनी बाकी सगळे मेंबर आसा, ब्लॉक आसा आमचो सगळे आसा, तेच म्हाका घरा बस म्हणटले तूं आयजूच अशें करता फाल्यां कितें करतलो काय म्हणून. हांव आतां स्ट्रेट सांगता, आमी जे कॅन्डिडेटाक फुडें काडला SP ब्रेगांचा, त्या कॅन्डिडेट वांगडा ठामपण रावलो आनी फुडें बसून रावतलो की आमकां आमचो कॅन्डिडेट जिखपाक जाय. हेंच्या भशेन आमकां सेटींग करपाचें ना BJP कडेन आनी लास्ट मुमेंट पासून टिकेटी ज्यो आसा त्यो आवट करपाक ना. आतां तुमकां सेंट लॉरन्स मतदारसंघ आमचो जो आसा त्या सेंट लॉरन्स मतदारसंघान पासून काल तेंच्यांनी त्यांचो कॅन्डिडेट आवट केला, उज्ज्वला नायक म्हणून. जी कॅन्डिडेट 2 दीस फाटीं जी हेजी आपाची म्हणून 4 दीस फाटीं आपाची कॅन्डिडेट आसली, ती रोखडीच येवन हेंची काँग्रेसीची कॅन्डिडेट जाली. आतां तुमी चिंता की तेंचो कितें आसा, बॅकडोर कितें आसा, तो तेंचे भितुरल्यान कितें चल्लां, शिजलां, कितें केलां तें तुमी चिंता. सो आमी तशें तरी करूं ना. आमी तुमचो एल्टन आसूं जावं युरी आसूं, हांगा डायरेक्ट तेंची कॉन्स्टिट्युन्सी ज्यो हें आसा त्यो सोडल्यो. म्हटल्यार हो सॅक्रिफायस जो आमी केल्लो आसा थंय आमचो वोट शेअर आसा, आमचो ना म्हणून ना, थंय आमचो वोट शेअर आसा. मात हें आमी सोडलेलें आसा. हें हळडोणा कित्याक सोडून ना? ऑल्डोना पळय, आतां ऑल्डोनाचेर येवया. आतां ऑल्डोना जेन्ना आमकां प्रॉमीस केल्ली आनी जो कार्लोस आमदार आसा, सो दोतोर कार्लोसान त्या टायमार सांगलें की आपूण हांगा हें करिना, हें जें आसा तें तुमकां फायनल जाल्लें आसा. आनी हें तेंच्या फुड्यानूय जालें आनी तें जी कमिटी आसा तेंच्या कमिटी फुड्यानूय जालें. आतां तुमी म्हाका एक सांगा, आमी तेंचेर जावं आमचें कितें जावं, आमी 2022 हें सीट जें आसा आल्दोनचें सीट आमी सोडलें. आमचो आख्खो ब्लॉक आहले, आमचे सगळे लोक आहले, सगल्यांक आमी सांगलें की कार्लोसाक सपोर्ट करचो म्हणून. आनी तेका कार्लोसाक पूण सपोर्ट केलो. आतां त्या टायमार फूल आमी ओपन हार्टेडली आमी बाकीचे कोणाकूच सोडूंक ना, आमी खंयच्याच हांकां सोडूंक ना. तुमी पळयलां आसतलें, पण तेका आमी ओपनली सपोर्ट करून सांगलें की तेका सपोर्ट करचो म्हणून. तुमचो हें आशिल्लो एडवोकेटूय हय, आशिल्लो. तो आमचो एडवोकेटूय आसलो. सो ते आमी ओपनली तेंका केलें. मात आतां कालचे दिसाक पयर कितें जालें, पयर अचानकूच
जो आमकां डिस्कशन जाता सिरसयचे जे सीट आसा ते सिरसयचे सीट सोडटा म्हणून सांगलेले आनी ते सोडलेले आनी अचानक जे मतलब तितूनय दोन विलेज पंचायत ताका लागता तो आतां फाल्यां म्हणटलो पण तेजे कडेन कॉन्फिडन्सान घेवन तेणेनूय आपणान सांगलें आय वील वर्क टुगेदर आनी हें करतलें म्हणून सांगलें सगळें सांगलें पण पयरच्या दिसा तेंच्यांनी एक कॅन्डिडेट हाडलो आनी त्या कॅन्डिडेटाक तिकेट दिली आनी तो थंय उबो रावलो बींग अ काँग्रेस आनी दुसरो कोण उबो रावलो किरण कांदोळकर जो आदलो बीजेपीचो आमदार आसा तो तेजो थंय ऑपोनंटूय आसा सो आतां तुमी अंडरस्टँड करा की तेंचे भितर कितें अंडरस्टँडींग आसा ती आनी ही आमकां लास्ट मुमेंट पासून धरून ही अंडरस्टँडींग दाखयली की बीजेपीच्या लिडरांक ह्या भितर घेवपा आसा आनी आयज आमचे गोंयकार आमची जी पार्टी आसा ती काबार करपाची आसा जावं आमी खंय जिखपाची हें आसा थंय तुमी सोंपोवपाचें आसा सो आमी हें केलें की आमचो जेन्ना आमच्या हेजेर पार्टी प्रेजिडेंटाचे हितून कॅन्डिडेट घालता आमचे सगळे ब्लॉकाचे सगळे आमची कोर कमिटी सगळी बेजार जाली सो आमी जेन्ना मिटींग घेतली आमची सगळी पार्टी कमिटी कोर कमिटी सगळे सांगपाक लागले आमी कॅन्डिडेट घालचो पडटलो आनी थंय आमी ताका लागून कॅन्डिडेट घातलो ऑर्डना फुडल्या फावटी कॉन्टेस्ट करता तर तुमी आमी आमचें काम चालूच आसा आतां आमी कंटिन्युअसली काम आमचें चालू दवरितले कितें आसा पळय आमी अभिमानान सांगता आमी जे सॅक्रिफायस केल्लें आसा हेज्या पयलू आमचे भुरगे जे रेवल्युशनरीज आसा हांकां आमी पूर्णपणान सॅक्रिफायस केले त्या टायमार आनी फुडें बसून आमचें आतां काम जें आसा तें आमी सगळे कडेन चालू दवरितले आमी अशें दवरपाना की असो समज विस्वासघात आमकां चालूच उरलो नाल्यार आमी कांय करपाक शकची ना हे फावट असो विस्वासघात जालो आमी बंद केलें काम आमची बंद केली लिटरली स्टॉप एक स्टॉप मारलो आनी आमकां फुडें वचपाकूच मेळूंक ना आनी तो येवन सांगता आमकां तुमी कितें हें कितें आमी 10% वोट शेअर घेतले आमी येदो व्हडलो वेव आसलो तरी पूण आमी फायट केलें लोकसभा इलेक्शन आमी कितले त्रास काडून आमी फायट केला आमकां खबर आसा आनी लोक त्या टायमार पासून आमकां ब्लेम करताले आमकां एवरी टायम म्हणटाले की तुमी बी टीम हे टीम त्या टीम म्हणून आयज हेंच्यान सिद्ध केलें कोण बी टीम आनी कोणाक नाका ते बीजेपीक डिफीट केल्ले तुमी खोर्लेचे जे सीट आसा ते खोर्लेचे सीट आमी तुमकां डायरेक्ट दिले ज्या टायमार लोकांक आमचे थंय कॅडर आसा आमचो जो टीम आसा ती टीम बेजार जाली तरी पूण आमी तांकां सांगलें बरें आमी तांकां मातशें कशें भशेन हें करपाक जाय कित्याक थंय तेंच्यांनी सीट मागलेलें आसा आनी ते थंय जें काम आसा तें काँग्रेसीन आपूण जिखयता म्हणून सांगलां सो ह्या बेजिसाचेर आमी तांकां सीट दिलें तरी पूण तें आसून बसून तेंच्यांनी गोवा फॉर्डाक एंट्री दिली तरी पूण हो काँग्रेस ओगी रावता हो अमित पाटकर ओगी रावता काल बसून दोगूय जावन थंय गप्पा गूख खेळटा आनी तुमी थंय वचोन तुमकां हें करूंक जायनासलें थंय दोगांकूय तुमी लास्ट मुमेंट दवरिल्ले तर तेणें थंय प्रचार चालू केलो गोवा फॉर्डान फूल फ्लॅश आनी हो जो आसा जो हेजो आसा काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसा ताका काल फॉर्म भरला तेणें सो काल तेणें फॉर्म भरला पयर ताका तो आपूण जावन भायर सरला ताका टिकेट बसून मेळोंक नासली ही रियलिटी आनी फ्रेंडली फायट म्हणटा तशें सेम मया जाला मोर्जे म्हणटा फ्रेंडली फायट अरे कसली फ्रेंडली फायट कोण जिखतलो फ्रेंडली फायटान आतां हेज्या पयलू हो गोवा फॉर्ड आनी काँग्रेस तुमी वेली मतदारसंघान घातलेले फ्रेंडली फायट 2022 जिखलो आप जिखलो आमी नासले तेन्ना तुमी आसले एलायन्सान आनी हे गोंयकारांक सांगता हे दोगूय मेळोन बीजेपीक जिखोवपाक सोदता हे कशे भशेन बीजेपीक परत पावरान हाडपाक सोदता तो आप जिखलो तेच सांगता तुका एलायन्स आसलो न्हू तुमी म्हणटा एलायन्स करून जिखतले म्हणून तो आप जिखलो सो अशें खूब कडेन जाला आतां तुमी म्हणटा स्प्लीट ऑफ वोट सो आमी हेंच चिंतून गेल्ले न्हू स्प्लीट जावंक जायना सगळे एकटे येवपाक जाय आनी ताका लागून डिफेक्टर हो जाय कित्याक आपाक मानता तूं तांणी पयलींच हे प्रिज्यूम केलें आनी आपलें एकला चलो रे सुरू केलें पळय कशें आसा आपाचो जो स्टँड आसा तो तेंचो पार्टीचो स्टँड आसा आमी स्टँड घेतलो कित्याक लोकांक लागून गोंयकारांक दिसतालें एलायन्स जाय आनी गोंयकार आजून पासून आमकां सांगीत आसलें की एलायन्स जावन डिफीट करपाक जाय तुमी आतां जी भाशा उलयता पळय न्ही तीच भाशा आम आदमी पार्टी तेन्ना उलयली जेन्ना तुमी सगळे ताजेर रागार जाले की तूं अशें कित्याक करता एलायन्साक नाका वोट स्प्लीट करतले अशें बी म्हणून आनी आतां एंड ऑफ द डे तुमी तीच भाशा उलयता जी आम आदमी पार्टी सद्या उलयता म्हणजे तेन्ना उलयताली की हांचेर विश्वास दवरपा सारकें ना हे बीजेपीक मदत करपा खातीर करता काँग्रेसीक वोट म्हणजे बीजेपीक वोट मारल्या भशेन जाता ती सगळी तुका दिसना आतां सगळे तुमी दोगे एकाच लायनीचेर उलयता पळय कशें आसा तेंचो जो स्टँड आसा जो तेंच्यांनी खूब फावटी प्रेस कॉन्फरन्सान घेवन सांगल्या की तेंकाय अशें फोटिंगपणां केली दुसरे स्टेटींनी केली लास्ट मुमेंटाक हाडलो आनी लास्ट मुमेंटाक गुजराताक केला हरियाणाक केली आनी खंय केली हे ते खूब फावटी ते स्टेटमेंट दिता आनी तें आमी पळयलां की खूब फावटी केलां आनी आयज आमकांय ते भोगोंक जालें आमी रावल्ले की आमकां हें जावचें ना आमी ते बरे भशेन घेवन वयतले आनी ते पास जातले हय आयज तो आमकां पर्सनली आमकां अनुभव जाल्लो आसा आमी जाणून घेतलेलें आसा की हो असलो अनुभव कित्याक जे केन्ना कितें आसा नाल्यार प्रिपरेशन हें पयलू जावपाक जाय सिटां जीं आसा ती पयलू कळपाक जाय की खंयच्या सिटान रावतले आउट करिना पासून एटलिस्ट कळपाक तरी जाय खंयच्या सिटां कितें आसा आनी कोणाक हें करतले मात तशें कांय जावंक ना लास्ट मुमेंटला ते हाडून दवरले ते समजता आनी हीच परिस्थिती जाता काँग्रेसाची तुमी पळया बिहार इलेक्शन कितें जालें अशी थंय सेम गत आसली लास्ट मुमेंट पर्यंत तेंच्यांनी हाडली लास्टाक कितें जालें
कितें जालें म्हटल्यार प्रत्येक कडेन तुमी तशें करून अशें लागले पळोवंक वचत जाल्यार गोवा फॉरवर्डान जेन्ना कॅम्पेन स्टार्ट केली दे वर रायट ते समज अशेंच राविल्ले आतां तांचे कॅम्पेन जी फुडें सरिल्ले आसा पैंगिणी तांची कॅम्पेन बरी फुडें चल्ल्या शिरोडा चल्ल्या तेंची कॅम्पेन आनी हांव जाणा ते कोर्ली म्हणजे कुंभारजुवा ते अशेंच फसता आशिल्ले अशें दिसना लास्ट पळय पळय कशें आसा गोवा फॉर्ड जे आउट केले कित्याक आमचे जेन्ना टॉक्स आसले टॉक्स चालू आसले आनी टॉक्सान आमी उलयल्ले की आमी केन्ना आउट येवची ना पयलू आमी सगळें हें करतले डिसायड करतले कोणाक कोणाक सिटां शेअरिंग जातली आनी ती सीट शेअरिंग जावन मागीर आउट येतली हांगा कशें जालें की गोवा फॉर्ड सीट शेअरिंग जावच्या पयलूच म्हटल्यार जेन्ना सिटां कोणाक एलोकेट जातली कितलीं सिटां जातली आनी फायनल जातली आमी रावले लास्ट मुमेंट कित्याक 5 दीस जाले हेजे कोडाचे कोड पडून 5 दीस पासून आमी रावले मरे म्हटल्यार आमी कित्याक रावले कित्याक जें उतर आमी दिल्लें की बाबा आमी सगळे एकटे रावन आउट करतले म्हणून ह्या उतराक लागून आमी रावले न्हू जेन्ना गोवा फॉर्ड आपणाची कॅम्पेन करता आमकां करून येना न्ही हांव इलेक्टेड MLA सांतांद्री मतदार म्हाका 2 कॉन्स्टिट्युन्सी लागता दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीन हांवें म्हाजो कॅम्पेन हें करूं ना आउट करूं ना म्हटल्यार कॅम्पेन म्हटल्यार आमी जो कॅन्डिडेट आसा तांकां आउट करूं ना सो हें समज आसा तुमी कॅन्डिडेट आउट करून नाल्ल दवरिले तुमी मिटिंग्यो घेतल्यो हो आमचो कॅन्डिडेट हें जालें तें जालें म्हटल्यार तुमी अनऑफिशियली आउट केलें आनी प्रिज्यूम करताले बरें आसा पूण तुमकां जी सिटां पासून दिवंक नासलीं जावं ती खोल्ले आसूं जावं ते शिरोडे आसूं जे शिरोडे आमच्या भितर आहले आनी आमच्या आनी काँग्रेसी भितर आहले आनी आमकां मागीर काँग्रेसीन सांगलें की शिरोडे तुमचें फायनल म्हणून आनी हांगाले खोल्लेचे जे आहले ते खोल्ले पासून आमच्या भितर आहले आमच्या आनी काँग्रेसी भितर कित्याक तेंचे कांयच ओडशेर ना थंय आनी कोण बसोवूय नासलो केन्ना सो तेंय त्या टायमार ते आमी काँग्रेसीक हें केल्लें त्या टायमार पासून तेंच्यांनी कितें केलें काडलो आनी आपणाचोच कोण हाडलो डायरेक्ट खंयच्यान तरी हाडलो तो तेंच्या केडाराचो ना कांय ना ग्रासरूट ना तांकां हाडलो आनी ताका ते टिकेट दिली सो इमॅजिन कर तूं जें तुमी उलयता पळय म्हटल्यार ताका खबर आसलें की एलायन्स जावची ना आपूण काम करतलो आनी हे एलायन्साच्या नेटार खूब जाण लिडर आपणाक जॉयन जातले आनी ते लिडर म्हणजे हे एलायन्साच्या नेटार त्या लिडरांक आपूण फोकसान हाडटलो आनी तांकां आपूण जिखयतलो आनी लास्ट मुमेंटाक आमकां घरा बसयतलो ताणें राजनिती खेळ्ळी अशें जालें हय डेफिनेटली तेणें राजनिती खेळ्ळी तो पॉलिटिक्स खेळलो आमकां ते पॉलिटिक्स कळना आमी तितले पॉलिटिक्स केन्ना हें करूना की आमी 2017चे इलेक्शन 2017-18 सुमार आमचें जें काम चालू आसलें तें कंटिन्युअसली आमी काम दवरिलें आमी तेन्ना पॉलिटिक्सूय म्हणून येतलें म्हणून आमकां खबर नासलें बट जेन्ना 2022 आमी पॉलिटिक्सान येयले आमी सिटां कंटेस्ट केली आमी एक क्लीन फेसीस आमचे क्लीन जे पर्याय आसा तो गोंयकारां मुखार दवरिल्लो आनी आमी सगळे 38 कॉन्स्टिट्युन्सीन लढले थंय आमकां 10% ऑलमोस्ट 10% वोट शेअर आमकां गावले आनी त्या वोट शेअराचेर आदाराचेर आमी आमचें काम फुडेंय करपाक लागले आनी जी गोंयची लार्जस्ट रिजनल पार्टी हो एक फोर्स हो एक दमकम जो आसा तो दमकम दिसलो आयज बहुजन समाजाचे भुरगे जे तरणाटे जे आसा ते भायर सरता एकजुटीन आनी एकमुटीन कित्याक एक ह्या BJP सरकाराक डिफीट करपाक आनी हांकां काबार करपाक आनी आयज हांव आमच्या भुरग्यांक खरेंच सल्यूट मारता कित्याक तांकां 1 रुपया पयशे दिनासतना ते भायर सरता आपणा स्वताचे बोल्सांचे पयशे आयज भुरग्यांनी केन्नाय तांकां सांगलें नाल्यार ते सांगता आमकां नाका जे कोण डिफेक्टर आसा जावं आनी कितें आसा हें केन्ना सदांच सारको स्टँड घेतलो आनी ते स्टँड घेवन रावल्या अजून बरें रावल्या सो आमचे जेन्ना रेव्होल्युशनरीज करपाक शकता 10% ज्या पार्टीचो गोवा फॉर्ड पार्टी इतली वर्सां तूं इतले पॉलिटिक्स खेळलो इतलें हें केलें 1.5% तुजो वोट शेअर आसा तूं इतली इलेक्शनाय लढलो सो तुका तितलें जावन पासून जावना पण आमी तें करून दाखयलें आनी फुडेंय करून दाखयतले तुमी मातशे बरे आसा तुमी राजनिती खेळ्ळा हातून सारके 1.5% इन 3 or 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आनी तुमचे 10% इन आय थिंक हाव मेनी यू आर कॉन्टेस्टेड 38 कॉन्स्टिट्युएन्सी 38 सो एवरेज पळयत जाल्यार तांचीच चड आसा पळय एवरेज पळयत जाल्यार तेंची चड 1% इन 4 आनी 10% इन 39 म्हटल्यार तेंच तुका सांगता 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी लढले आतां ती 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांकां वोटींग कितले पडली ती तुमकां खबर आसा ती वोटींग आसा जेन्ना तुमी मांद्रे मतदारसंघान ते लढले मांद्रे मतदारसंघान तांकां 1600 पडली रेव्होल्युशनरी गोवन्स विथआउट एलायन्स ते काँग्रेस आनी गोवा फॉर्डाचो एलायन्स आसलो रेव्होल्युशनरी गोवन्स विथआउट एलायन्स 1300 वोटींग पडली ते मय मतदारसंघान लढले थंय तांकां 4500 सुमार मतां पडली आनी आमकां कितली पडली 3800 मतां पडली विथआउट एलायन्स ना हें सांगता ना हें तुका सांगता काणकोणान ते लढले सो सॉरी काणकोणान लढोन ते हांगा वेली लढले वेली कितें जालें तेंच्याकून वयर आमी आहले सो ही जी सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमी म्हणटा पळय तेंचेच कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगता ना 1.5% सांगता तो 1.5% आमी सांगता ते 1.5% आसा आनी 1.5 तिका हें आहलें न्हू वच मरे काम कर कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंव आनी काम कर आयज जे भाड्याचे टट्टू म्हणटा पळय ते भाड्याचे टट्टू हाडूं नाका तूं कोणा लिडरांक उखलून हाडटा आनी आपूण सांगता हे आपणाचें हें म्हणून तुजे कडेन हें आहलें आतां शिरोड्या तुमचे कडेन कितें आसा कांय ना तुमचे कडेन तरी पूण तुमी हाडल्यान थंय नाल्ल दवरिलो
सो आमचे थंय ग्रासरूट आसा, काम केल्लें आसा, 5,000 मतां जीं आसा ती असेंब्ली इलेक्शनाक आमी कंटिन्युअसली काम करून काडलेलें आसा. आमच्या भुरग्यांनी सॅक्रिफायस केल्लें आसा, ते जेलीन बसून म्हणजे तांकां भितूर बसून उडयले, तांकां बेल आवट करून हाडले फक्त प्रश्न करता म्हणून. आनी जी थंय जो घराणेशाही चलता तेज्या विरुद्धान उलयता म्हणून. सो असले आमचे लिडर आसून बसून तुमी थंय वचून नाल्ल दवरता डायरेक्ट. म्हटल्यार आमी आमच्या जो हें आसा तेंच्या वांगडा रावले आनी फुडेंय रावतले, कारण तेंचें काम आसा. ते भोंवले आसा, ते कोडाराचो इशू आसूं, ते इशू कंटिन्युअसली तेंच्यानी डोर टू डोर करून भोंवल्या. तुमी लास्ट मुमेंटाक येता आनी तुमी आपूण सांगता आमी सपोर्ट केलो, तितून जाता. घराघरांनी भोंवपाक जाय. आमचे जे मेंबर आसा, आमचे रेव्होल्युशनर आसा, ते भोंवले, तेंचे कडल्यान अंडरस्टँड जालें कितें इशू आसा कितें ना, आनी तो फुडें पावयलो स्टार्टींग टील एंड पर्यंत. तो कंप्लेन घालूं आसूं जावं आनी कितें आसूं, हें सगळें तेंच्यांनी केलें. ग्राम सभेन बसून ते कंटिन्युअसली पार्टिसिपेट करता. सो इतले सगळे आसून बसून तूं वचून थंय नाल्ल दवरिता. कोणाक सांगलें तुमी? आमकां सांगलें? बरं म्हाका एक सांग, आतां लास्ट तुमच्या आतां प्रेस कॉन्फरन्स हांव पळयतालो, 27 प्रश्न तुमकां विचारला. तुमी म्हटलें की जर हो पाटकर नासत जाल्यार आमी अलायन्स करतले म्हणून. पळय, आमी ऑलरेडी आमचो स्टँड क्लियर केल्लो आसा. जो पाटकर जेन्ना आमकां फटयल्ले आसा तेणें कंटिन्युअसली जे टायमार आमी जे एलायन्स जातालो, हांव खरेंच युरी आलेमांव जावं एल्टन जो कॉर्डिनेट आमकां बरे पैकी करताले, आनी बाकीचे तेंचे लिडरांनी बसून एस म्हणून सांगलेले. थोडे तेंच्या भितर लिडर जे आसा ते फोटिंगपणां करतात, तेंकां तें नाका जाल्लें की गोंय फुडें उरलेलें आनी गोंयकारांक लागून वाचून उरलेलें, हें तेंकां नाका. पण अपार्ट फ्रॉम दॅट जो हो पाटकर, अमित पाटकर जो आसा पार्टी प्रेजिडेंट, आयज तुमी पळयता आसतले कितलेशे नुये मतदारसंघ आसूं, जंय मोर्जी आसूं, जावं मया मतदारसंघ आसूं, जावं खोर्ले आसूं, अशे कितलेशे मतदारसंघ तेंचेच लिडर आयज ओपनली उलयता. ते सांगता की हे जो पाटकर आसा, हो पाटकर आमकां त्रासान घालपाक येयला, तेका जिखपाक नाका, तेका हेंकां सपोर्ट बीजेपीक सपोर्ट करपाक जाय. तेंचे लिडर सांगता, अशें न्हू आमी सांगता म्हणून. आमी हांव स्ट्रेट सांगता की जो पाटकर समज अशी गेमी खेळटलो जाल्यार आमकां तो नाकात. आमी स्ट्रेट आमी विजयाक बसून हें करता की विजय जी फोटिंगपणां करता आयज आमकां प्रूव जाल्लें आसा. आमी हेच्या पयलू बसून तांकां रावले आनी ही फोटिंगपणां आमी खोपोवन घेवपाचें ना. आमकां तें चलना, हें तुका खबर आसा. आमी 27 एलायन्साक अजून ओपन आसा. आमी केन्ना म्हणून ओपन आसा म्हणटा. ओपन आसा म्हटल्यार हो पाटकर आसतना ओपन ना. ना पाटकर आसतना ओपन ना. आनी तेंकां कॅन यू थिंक गोवा फॉरवर्ड विदाउट गोवा फोर्ट पळय कशें आसा, गोवा फोर्टाचें कितें आसा पळय तें तेंकां खबर आसतलें. विजय म्हटल्यार गोवा फोर्ट, फातोड्डा म्हटल्यार तें सांग तुका, फातोड्डा म्हटल्यार गोवा फोर्ट. सो एक सिटाक लागून आमी ओके गोंयभरान हें नाका. तो समजता की आपूण सगळ्याक करतलो लिडर. फाल्यां हे लिडर आसा पळय ते लिडर तूं वयतले बीजेपीन. फाल्यां गोवा फोर्टाचो तो विजय सरदेसाय तो हांगा रावतलो म्हणून कितें गॅरंटी आसा? सो आमकां असली खबरीच नाका. आमी डायरेक्ट सांगता, आमकां समज तेका हें आसा नाल्यार तेणें प्रूव करूंक जाल्लो न्हू. तो आख्ख्यो सगळ्यो फाटल्याच्यान गेमी खेळटा आनी हेंकां डिफेक्टरांक भितूर घेता, हितून क्लियर जाता. 27 ओके. विजय सरदेसाय तूं म्हणटा खंय तरी वतलो, काँग्रेसीन वतलो काय खंय तरी वतलो, फक्त फातोर्डा पुरतो म्हणटा. काँग्रेसा बरोबर अलायन्स करतले तुमी? पळय, आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा. समज जो अमित पाटकर जो फोटिंगपणां करता, तो सेटिंगां करता, तल्ले मनीस ना आनी बरे मनीस आसा आनी बऱ्या मनशा कडेन जे धोरणां आसा ती सांबाळपाक दिल्या नाल्यार आमी ओपन आसा हें उलोवपाक. आनी तेंय बीन हांव तुका सांगता की आमचे कोर कमिटी डिसिजन, ब्लॉक कमिटी डिसिजन, हे सगळे जावं आमचे डिस्ट्रिक्ट कमिटी डिसिजन, हेंकां सगळ्यांक आमी एकठांय घेवन तें आमी उलयतले. आमकां आतांचे हे फावट आमकां जशें जालां तशें फुडें जावपाक नाका. तूं आतां हें स्टेटमेंट करून केप्यां कुंकळ्या बी कोण तुमगेले कॉन्टेस्ट करपाक रेडी आसा तांकां डावटफूल दवरला तुवें? ना आमी पळय आमी फोटींग मनीस न्हू, आमी उतराचे मनीस. हेंय तुका सांगता. आमी आमचे जेन्ना ब्लॉकांक आमी कॉन्फिडन्सान घेवन हें सांगलां. आमी ब्लॉकां कडेन उलयल्ले हेच्या पयलू आनी हेच्या पयलू आमी तांकां सांगलेलें तुमचें कितें आसा कितें हें सगळें A to Z सांगलें. आमी अशें फोटिंगपणां करिना. हे कशें सांगता अशें जालें तशें आनी ब्लॉकांक आपणाचें हाडटा, भायर भोंवता आनी भायर बोबो मारता आरजी नाका एलायन्स करपाक म्हणून. तल्ले आमी न्हू. आमच्या हितून खूब आवाज जाता पण आमी थंयच हें करता. आमी प्रेसाक पासून बाबा आमी बायट दिना, आमी हें करता म्हणून सांगलें. पण ही क्लियरिटी आमी दवरता. सो ही क्लियरिटी कित्याक दवरता कित्याक पार्टी फुडें ती सस्टेन जावपाक जाय. आयज तुमी पळया की आमी जेन्ना स्टँड घेतलो तो स्टँड आमचो क्लियर आसलो. बाकीचे काँग्रेसीचे एवरी वन एक व्हिडिओ काडटाले, प्रेसाक बायट दिताले. आमच्या एकट्यान तरी तुमी दाखया की प्रेस बायट दिली की आमकां एलायन्स नाका म्हणून जावं आमकां हें नाका म्हणून. आमचे कोणाक दिवना. फोनूय घेवना. ना फोनूय घेवना. कित्याक घेवना? कित्याक फाल्यां एक स्टेटमेंट गेलो नाल्यार तो स्टेटमेंट बोलतो जातलो, अर्थाचो अनर्थ जातलो. आमी जेन्ना स्टेटमेंट दिता पळय ते स्टेटमेंट कित्याक लावन दिता की हो स्टेटमेंट फुडें सारको वचपाक जाय म्हणून, तो डिलिव्हर सारको जावपाक जाय. जे दिसा फोन घेतलो हय ते दिसा बंडल मारले. मारचे पडले न्हू बंडल. कित्याक बंडल मारले म्हणून हे सगळे भायर सरले न्हू. आयज तुमी पळयता हे A to Z अशें घोवन दिल्ली गेल्ले आनी कितें गेल्ले, हे बंडल भायर सरले कशें?
तितून कळलें न्हू भितुल्यान कितें आसा एलायन्स काय तुटोंक नासली तुमी ते प्रश्न विचारपाक जाय आतां की एलायन्स जेन्ना तुटोंक ना तूं असो कित्याक उलयतालो दिल्ली कित्याक गेल्ले तुमचे कमेंट येताले तुमचे बोट यूज करून ते कमेंटींग चालू जाल्ली की दिल्ली गेले हे जाले ते जाले एका मेवलो तेका मेवलो खूब चालू जाले प्रश्नूय उबयले पण आयज कळलें न्हू तें कित्याक लागून हें केल्लें तें केलें कारण आसा कित्याक जो भितुरलो खोटाय आसा पळय ती भायर काडपाक लागून आनी ती भायर सरली सो आतां फायनली कितें तें उजो आमी कितें तें उजो हांव गोंयकारांक मागता आयज लायक मायंडेड आयज कितलेशे हांव खरें तुमकां सांगता हें जावन आमकां कितलेशे जाणांनी फोन मारले कितलेशे एक्टिविस्टांनी फोन मारले कितलेशे लायक मायंडेड जे लिडर्स आसा जे कितलेशे लायक मायंडेड लोक आसा जे आमच्या वांगडा नासलेय मात तेंच्यांनी फोन मारले हें कितें केलां तुमी सारकें केलां म्हणून आयज मिडियांचे कितलेशे जाणांनी आमकां फोन मारून सांगले की हें तुमी केलां तें सारकें एक वेल नोन पर्सनॅलिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी सांगले की हो जो एथीक आसा हो गोंयांत दवरुपाक जाय हे प्रिंसिपल जे आसा ते गोंयकारांक दवरुपाक जाय आनी अशे प्रिंसिपल दवरले आनी अशें एथीक दवरलो आनी फुडें गेले नाल्यारूच गोंय वाचतलें नाल्यार गोंय वाचिना ही लोकांची आयज हें आसा आनी हांव प्रत्येक गोंयकारांक आयज अपील करता आतां ते झेडपी इलेक्शनाक आयज हांकां दाखोवपाची गरज आसा की आमी आसा गोंयकार आसा आनी गोंयकार एक बरे पर्याय जो आसा जो बरें राजकारण करतलो आनी बरें प्युअर राजकारण दाखयतलो जो क्लीन पॉलिटिक्स म्हणटा आमी पळय ते क्लीन पॉलिटिक्स विथ न्यू एनर्जी आमी दाखयतले पळय ह्या फोर्साक फुडें वयतले आनी तांकां मतां मारतले हांव मागता सगळ्यां कडेन की रेव्होल्युशनरी गोन्साचे आमचे जे न्यू फेसीस आसा बरे फेसीस आसा आनी जे ग्रास रुटार काम केल्ले फेसीस आसा हांकां मत मारचें तांकां निवडून दिवचें आनी हो फुटबॉल जो आसा आमचो जो सिंबॉल गोंयकारांक रिप्रेझेंट करता गोंयकारांचो स्पोर्ट जो आसा जो आमी कित्याक फुटबॉल दवरला तो म्हणजे गोंयकारांचो स्पोर्ट्स आसा सो ह्या फुटबॉलाक मत मारून आमी गोंय वाचोवपाक आनी गोंयकारांक फुडें एक बरें दिशा दिवपाक 2027 बरी दिशा दिवपाक आनी ह्या जे फुटेर पॉलिटिक्स जे करता आनी फुटका जावं विश्वासघाताचे पॉलिटिक्स जे करता तांकां घरा बसोवपाचें देव बरें करूं आनी हो लास्ट पॅच आसा तेजें हाका बील धाडून दितलो कारण ते एडवर्टायजमेंट जाल्ली आसा ओके देव बरें करूं विरेश तूं वेळ दिलो आनी आयलो म्हणून सो कितें तें उजो म्हणटा आतां फ्युचरान आनी कितें म्हटलें तुवें फ्रेश फेसीस न्यू फेसीस फ्रेश फेसीस आनी एक न्यू एनर्जी घेवन उर्जा घेवन फुडें न्यू एनर्जी आनी फ्रेश फेसीस घेवन फुडें वचपाक RGP तयार जाल्लो आसा आतां कावंटडावन सुरू जाल्लो आसा 20 तारखेचो दॅट इज सी कोण जिखता कोण फाटीं उरता तें तुमी पळयतात गोवा न्यूज